इश्टानो, आता आमी शिंपेंतलीं मतयां आयकुया. 18व्या शेंकड्यांत अमेरिकेच्या वर्जिनिया वाठारांत उत्तरा भागांत एके न्हंयदेगेन थंडाच्या दिसांनी सांजेच्या वेळार एकलो जाणटेलो मनीस बसून आसलो. थंड वारें मारतालें, हाका लागून तो कडकडतालो आनी असो मुदो जावन बसलोलो. ताका आतां न्हंयचे पलतडी वचूंक जाय. कसो वेतलो? उदक आसा. तेन्ना थोड्या वेळान ताका घोडे धांवून येवचे असलो आवाज आयकूंक आलो. घोड्यांनी धांवचो आवाज आयकलो. आयले एका फाटल्यान घोडे सवार घोड्याचेर बसून आयले आनी फुडें गेले. निमाणो एकलो घोडे सवार आयलो. तेन्ना हो जाणटेलो ताका म्हणटा, सायबा, म्हाका पलतडी वचूंक तूं म्हाका आदार करशी? तेन्ना तो तरणाटो ह्या जाणटेल्याक आपल्या घोड्यार बसयता आनी न्हंयतल्यान, चड उदक नासलें न्हंयतल्यान ते पलतडी गेले. आनी उपरांत वो जाणटेलो खंय रावता, सुमार थंयच्यान आनी सुमार कितलीं मैलां पयस तो रावतालो, थंय व्हरून त्या तरणाट्या घोड्या सवारान ताका पावयलो. आनी ह्या जाणटेल्यान ताका खूब देव बरें करूं म्हणलें. तेन्ना त्या तरणाट्यान ह्या जाणट्याक एक प्रस्न केलो. म्हजे पयलीं कितलेशेच घोडे सवार तुज्या फुडल्यान गेले. तुवें तांकां कित्याक विचारूंक नाय? तुवें म्हाकाच कसो विचारलें? हांव निमाणो आसलो. म्हाकाच तुवें विचारूंक कारण कितें? तेन्ना तो जाणटो मनीस हांसून म्हणटा, म्हज्या अणभवान कोण मनीस दुसऱ्यांक पावता तें म्हाका कळटा. हांवें पळयलें तांच्या दोळ्यान, पूण तांच्या दोळ्यान म्हाका दया माया दिसली ना. शेवटी तूं आयलोय आनी तुज्या दोळ्यान म्हाका ती दिसली, देखून हांवें तुका विनंती केली. पळय, ह्या मनशाक, जाणटेल्या मनशाक जिविताचो एक अणभव आसलो. कोण मनीस बरो, कोण मनीस खोटो, कोण मनीस आदार करपी, कोण आदार ना करपी, तें तो अणभवान जाणा आसलो. अणभवान तो शिकलो. आमी आमच्या अणभवान शिकूंक जाय. मनशाक पारखूंक आमी शिकूंक जाय. आनी मनशांक पारखीतच बऱ्या मनशां कडेन आमचो संबंद आसूंक जाय. आनी पळया, हो तरणाटो पळया, ह्या तरणाट्यान ना म्हणूंक जाता आसलें ह्या जाणटेल्या मनशाक, पूण ताणें ताका आदार केलो. कित्याक? तोय दयाळ मोवाळ काळजाचो मनीस. म्हणटच ह्या घडितांतल्यान आनी तो तरणाटो फुडें अमेरिकेचो 3रो अध्यक्ष जालो आनी ताचें नांव थॉमस जेफरसन. पळया, बरो अध्यक्ष जालो आसतलो तो आनी लोकां खातीर ताणें खूब वावर केलो. कित्याक? ते ल्हानपणा पासुनूच ताजे कडेन दुसऱ्यांक आदार करपाची ही संवय आसली. घडी ताच्या ते कुटुंबांतल्यान, फॅमिलींतल्यान आयला आसतली. म्हणटच ह्या घडितांतल्यान 2 गजाली आमी शिकूंक आसात. एक, मनशाक आमी पारखूंक जाय. कोणाक आमी लागीं रावूंक जाय, कोणांतान आमी पयस रावूंक जाय. बऱ्या मनशां सांगात आमी रावूंक जाय, खोट्या मनशां थावन आमी पयस रावूंक जाय. कित्याक तांच्या वांगडा चड आमी रावल्यार मागीर आमी तांचेच भशेन जाता. हाच्या आदी हांवें सांगलां न्ही, चोरां मदें जर हांव रावूंक गेलो, एक दीस हांव चोरूच जातलो.
बेबद्या वांगडा जर हांव भोवूंक लागलो बसूंक लागलो एक दीस हांवूय बेबदो जातलो. म्हणटच कोणा बरोबर आमी भोंवता हें खूब गरजेचें. डॉन बॉस्को म्हणटा तुजो इश्ट कोण, तुजे इश्ट कोण हें तूं म्हाका पयलें दाखय, मागीर हांव सांगता तूं कसलो मनीस. म्हणजे म्हजे इश्ट जर बरे हांव बरोच आसतलो न्ही, हांव कसो पाड आसतलो. आनी पाड मनशा मदें हांव जर आसा जाल्यार हांव बरो जावंक सोंपें ना, पाडूच जातलो न्ही. देखून पळय आमी बटाटे हाडटा, मागीर ते अशे दवरता घरा, मागीर एक दीस पळयता तांतलो एक कुसला. कितें करता आमची घरांतली आवय जावं आमची भयण तो कुसलेलो बटाटो वा कुसलेलो टमाट काडून भायर मारता, नाल्यार उरलेले सगळे बटाटे आनी टमाटां कुसून वयतली न्ही. तशेंच कांदे कोण कुसलेली वस्त दवरिना कित्याक दुसऱ्यांक पाड जाता. म्हणटच आमी बऱ्या मनशा सांगाता रावप चड गरजेचें. आनी दुसरे लिसांव आमी ह्या घडितांतल्यान शिकूंक आसा थॉमस जेफरसना भशेन आमी दुसऱ्यांक पावपी. कोणाक, म्हज्याच इश्टांक वळखीच्यांक ना. थॉमस जेफरसन पावलो त्या जाणटेल्याक, तो ताचो कोण न्ही, ताची वळख ना, कांय ना, पूण तो पावलो कित्याक ताका गरज आसा त्या मनशाक आनी ताणें विनंती केली. म्हणटच दुसऱ्यांच्या गरज्या आकांताक पावपी दयाळ मोवाळ उदारमनाची मनशां आमी जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.